नमस्कार तुमकां सर्वांक म्हज्या चॅनलाक आज आमी सेट डोसा म्हळ्यार पोळे हाचे सांगात एक अपुरबायेचे ऑनियन कुर्मा कशें करचें म्हणून आयच्या ह्या व्हिडिओर पळया. सुरू करूया आयची रेसिपी. एका बाउलांत आमी 1 कप्पर पोव काडून घेया. ह्यो पोव तिन्नी जाता तिकी जाता म्हळ्यार पातळी जाता, दाट पोवी काडून घेवयात. ह्यो 2-3 उदकांत बरो करून धुवचो, हातूंत आसलें डस्ट काडचें आनी ह्यो पोवांतलें उदक आसा न्ही तें ड्रेन करून ह्या बाउलांत दवरचें. हाचे सांगाता 1 कप्पर बॉम्बे रवा म्हणून बारीक रवा ह्यो काडून घेवचो. उपरांत 1 कप्पर दही काडून घेवचें. हांगा सकड माप एकच कप्पा वयर आसा. मुक्काल कप, अर्दें कप या कालदें कप म्हणून कांय ना. एकच कप 1 कपाच्या हिसाबारत हांगा सकड मेजरमेंट करचें. ह्यो पोव, रवा आनी कड घाल्या उपरांत बरें करून हांगा मिक्स करचें. हाचे सांगाता 1 टीस्पून म्हणसर मीठ घालून रवो बरो मिक्स जाता म्हणसर हांगा मिक्स करून हें मागीर 25 मिनिटां खातीर या 30 मिनिटां खातीर म्हण सायडीन दवरचें. ह्या वेळार ह्या मिश्रणाक बिलकूल उदक घालूंक ना. दह्या सांगाता थंय हें मिश्रण मिक्स जायचें. 30 मिनिटां उपरांत हाका 1 कप्पर उदक घालचें. हांगा तुमी पळोवेत रवा आसा न्ही भिजून बरो फुलोन आयला. ते आतां ह्या उदकांत बरें करून मिक्स करचें. कित्याक म्हळ्यार आमकां आतां हें वांटूंक आसा. वांटच्या पयलें लम्स ना जाल्यार बरें. हांगा मिश्रण बरें मिक्स जाल्या उपरांत हें आतां आमी मिक्सर जाराक ट्रान्सफर करया. सकड एकतपटी घालूंक जायना जाल्यार बॅच वायज घालून बरें करून वांटचें. हांगा मिक्सर जारांत चड वेळ वांटूंक लागना. हांगा आमचें डोसा बॅटर वांटून तयार जालां. हें एका बाउलांत ट्रान्सफर करचें. आतां इमिडिएटली आमी उदक घालचें नाका. पयलीं आमी कन्सिस्टन्सी बॅटराचें कशें आसा पळया. हें इल्लेशें दाट आसा न्ही त्या देखून आतां आमी इल्लेशें मिक्सर जारांतलें उदक आसा न्ही तें घालचें. उपरांत हांगा बरें करून मिक्स करचें. तुमी हांगा व्हिडिओर पळोवेत बॅटर कन्सिस्टन्सी कशें आसा जें म्हणून स्पुनाच्या फाटल्या सायडीन तुमी चॅक करोवेत. हांगा इतलें दाट म्हणसर डोसा बॅटराक पिठाचें कन्सिस्टन्सी आसाचें. आतां आमी ह्या पिठाक अर्दे टीस्पून म्हणसर बेकिंग सोडा घालचो. बेकिंग सोडा घाल्या उपरांत हांगा पिठाक बरें करून मिक्स करचें. बेकिंग सोडाच्या बदलाक तुमकां इनोचो उपयोग करोवेत. हांगा आमचें इन्स्टंट डोसा खातीर बॅटर तयार जालें, पीठ तयार जालां. आतां आमी हाची डोसा करया. आतां आमी कायल काडून घेया आनी त्या कायलेक इल्लेशें टिश्यू पेपरांत ऑयल इल्लेशें स्प्रेड करचें. कायल हून जाल्लेंस 1 कुलेरभर हांगा डोसाचें पीठ घालचें. वयल्यान अशें स्प्रेड करचें. फ्लेम तेकेशें मिडियम टू हाय आसल्यार बेगीन उकडटा. सकाळींच्या बिझी वर्क शेड्युलांत ही सांगिल्ली रेसिपी जावन आसा ब्रेकफास्टा खातीर. सेफ 30 to 35 मिनिट्सा भितर ब्रेकफास्टा खातीर डोसा तशेंच सांगाता ऑनियन कुर्माई तयार जाता. हांगा डोसाक इल्लेशे बबल्स येतात न्ही त्या टायमार हांगा धंगणें धांवचें. उपरांत 2 मिनिटां उपरांत या 1 मिनीट हाय फ्लेम आसा जाल्यार ते दळा धंगणें काडचें. उपरांत हें डायरेक्टली काडून आनी एका प्लेटींत ट्रान्सफर करचें. तशेंच उरिल्ल्या पिठाची आमी हांगा डोसा करचें. डोसा जाल्या उपरांत आतां आमी ऑनियन कुर्मा कशें करचें म्हणून पळया. एका मिक्सर जारांत अर्दें कप म्हणसर फ्रेश कांतलो नाल्ल घालचो. सांगाता 2 मिडियम सायजाचे टोमॅटे चॉप करून घालचे. हाचे सांगाता 5 ते 6 म्हणसर लसूण घालचें. तशेंच अर्दे इंच म्हणसर आलें आनी 2 तरणे मिरसांग्यो ह्या मिक्सर जाराक घालचे. गरम मसालांत 2 ल्हान कुडके तिखे साल, 2 लॉंग आनी 2 येळो ह्यो तिनी ह्या मिक्सर जाराक घालचे. हाचे सांगाता कडयेक एकदम फ्लेवर येवच्या खातीर हांगा 5 ते 6 म्हणसर ब्रोकन कॅश्यूज घालचे. तशेंच अर्दें टीस्पून म्हणसर खसखस पॉपी सीड्स हें घालचें. हाचे सांगाता अर्दें टीस्पून फेनल सीड्स बडीशेप हें हाका घालचें.
आतां आमी पावडर मसाला घालया. काल 2 टीस्पून म्हणसर हळदी पावडर घालचो. तशेंच 1 टीस्पून म्हणसर कणपेरी पावडर म्हळ्यार कोरिएंडर पावडर. हाचे सांगाता हांवें हांगा 1.5 टीस्पून म्हणसर रेड चिली पावडर घाला. ह्यो हांवें काश्मीरी रेड चिली पावडर यूज केला. हाका आमी इल्लेशें आतां उदक घालून हें मिश्रण गंद वाडचें. मसालो वाटल्या उपरांत हांगा आमी आमच्या दुसऱ्या प्रोसेसाक या. हांगा एक पॅन घालून गेला. हाका हांवें हांगा 2 टेबल स्पून म्हणसर तेल घालून गेला. तेल हूण जाल्लेंच हांगा 1 टीस्पून म्हणसर जिरें घालचें. जिरें हांगा बरें करून क्रॅकल जाल्लेंच हाका 2 मिडियम सायजाचे बारीक शिंजिल्ले पियाव घालचे. हांगा आमकां पियावाचो कलर चेंज जाता म्हणसर म्हळ्यार इल्लेशें पिंक कलराक टर्न जाता म्हणसर हांगा फ्राय करूंक आसा. पियाव इल्लोसो भाजून आयलोसो हाका एक फ्रेश बेवताळी घालचे. बेवताळी घाल्ल्यान आमचे कुर्माचो परमळ आसा न्ही एकदम बेस्ट येता. तशें जाताना पियाव घाल्या उपरांतच केदाळे हांगा बेवताळी घालचे. ह्या रेसिपी खातीर पियाव मेन इन्ग्रिडियंट आसा. त्या देखून पियाव बरो भाजल्यार परमळ्यो बरो येता. आमची कडी आसा न्ही ती बरी जाता. आतां आमी करून दवरिल्ले आळ्यान आसा न्ही म्हळ्यार मसाला ह्यो हाका घालचो. ह्या टायमार उदक घालिनासतना आळ्यान पियावा सांगाता बरें करून मिक्स जावंक सोडचें. हांगा आतां आळ्यान बरें मिक्स जाल्या उपरांत आतां मिक्सर जाराक इल्लेशें उदक घालून तें उदक हाका ट्रान्सफर करचें. ह्या वेळार कडयेक रुची प्रमाणे मीठ घालून हांगा बरो एक कोतकोतो हाडूंक आसा. ह्या वेळार फ्लेम तिकेशें लो टू मिडियम दवरून धांगणे धांपून एक बरो कोतकोतो हाडचो. 2-3 मिनिटां उपरांत हांगा बरो कोतकोतो येता. उपरांत धांगणे काडून हांगा एक पटीच्याक बरें करून मिक्स करचें. हांगा आमची एकदम डिलिशियस ऑनियन कुर्मा सायड डीश म्हणून हें तयार जालां. हाका आतां आमी इल्लेशें गार्निश करया. हांवें हांगा 1 टीस्पून म्हणसर कसुरी मेथी क्रश करून घालया. उपरांत वयल्यान इल्लेशें कणपेरी पालो घाल्यार न्ही बारीक बरी रूच जाता. हांगा आमी कॅश्यू नट्स घाल्ल्यान आमची कडी एकदम फ्लेवरेबल जाल्या. कॅश्यू नट्साच्या बदलाक तुमकां जाय तर बादाम आल्मंड्स ते हांगा यूज करूंक जाता. ही सायड डीश नॉट ओन्ली फॉर डोसा, इडली या मुटली करतात न्ही त्या टायमारय हें तुमकां रेसिपी करून सेमकू जाता. हांगा आमची द डिलिशियस पोळे तशेंच सायड डीश ऑनियन कुर्मा तयार जाल्या. हांगा तुमी डोसा पळयत कितले फ्लफी आनी सॉफ्ट जाल्यात न्ही. आमच्या तांदूळ आनी दाळ घालून करतात न्ही ताचे वरनी बेस्ट डोसा जाल्यात. करूंक बारी सुलाभ, इन्स्टंट जाता आनी चड झंझटिना. मेजरमेंटी 1 कपाच्या हिसाबारत आमी ह्यो डोसा करचे. ह्यो डोसाची रेसिपी करतना ताचे सांगाता तुमी ऑनियन कुर्माची रेसिपी करा. परफेक्ट कॉम्बिनेशन जावन आसा. बरो आसता. आयची कोंबो रेसिपी तुमकां सर्वांक पसंद आयली म्हूण पसंद आयल्यार दयाकन एक लायक बटनाक क्लिक करा. तशेंच ही रेसिपी तुमच्या मोगाच्या कुटुंबदारांक सयरेदारांक फॉरवर्ड करून शेअर करा आनी म्हाका सपोर्ट करा. नव्या रेसिपी खातीर दयाकन कमेंट बॉक्सान म्हाका अपडेट करा. सांगाता ह्यो व्हिडिओ कसो लागलो म्हणून तुमचे फीडबॅक म्हाका दी. बेगीन येता नव्या रेसिपी वटो. टील देन टेक केअर. गॉड ब्लेस. तुमचें मोगाचें कविता.